भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Luke chapter 19 verse 10. निजाय की मनशापूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हण आयला. निजाय की जेजू सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचावी लाभायचे म्हणून जेजू ह्या संवसाराक आयला. दिव्या अर्घ्या सकाळीच्या वेळार सोम्याक ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास या ताका आमी होगोस या कित्याक तो सांडून गेल्ले सोदूंक आयला आनी म्हाका आनी तुका आज बाचावी सुटका सडवण आशिर्वादा बेसांवां दिवची म्हणून तो आयला. सोम्या जेजू हे सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घा दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता. तुजे विस्वासी मोगाचेर आमी पात येवन आसा. तुज्या विस्वासी मोगाचेर आमची नदर लावन आसा. सोम्या आज तुका आमी वाकणटा कित्याक म्हळ्यार हर एक दीस आनी रात तुजो विस्वासी मोग आमचे तूं दाखयते आसाय आनी तुजी काकूत आमचे देवोन आसाय. म्हज्या मोगाचे न्हू पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 22:2-3 एगडी वाचया आमी. निजाय की सोमी कितलो दयाळ म्हूण तुमीच आतां बघून जाणात. परतून एगडी वाचया आमी. निजाय की सोमी कितलो दयाळ म्हूण निजाय की सोमी कितलो दयाळ म्हूण तुमीच आतां बघून तुमीच आतां बघून जाणात. तो दयाळ मोगाळ खाकुदा ताच्या मोगाक मीत मेरना उडास दवरा. समस्या आमच्या जिवितान व्हरते न्हय कश्ट आमच्या जिवितान आयले व्हरते न्हय तांतू तावन आमकां भायर काडटा पळय तो व्हरतो जावन आसा. त्या कश्टांत हांव समस्येंत हांव इरायत हांव बेजारीत हांव दुखींत हांव आमकां भायर काडटा तो व्हरतो आनी व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. 1 Peter chapter 2 verse 1 पळया. 1 Peter chapter 2 verse 1 एकड वाचया आमी. देखून खोटेपण दगो कपटीपण मसर निष्कुचार उलोवणे हे सगळे तुम्ही सांडा. देखून आज दयाळ सोम्या सांगता मोगाळ सोम्या सांगता विश्वासी सोम्या सांगता आमच्या सडवंदार सांगता आमी एक जावन आसल्या आमच्या जिवितांत
ही वस्तू आसूंक नजो खंयची देखून खोटेपण दगो कापाटपण मोसोर निश्कुचार उलोवणे हे सगळे तुमी सांडा. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कोणीय भाग्यवन सांत न्ही आमी अस्कत जाल्यार आमी हर एक दिसा मोठवी दंडळी कर आज हांव खोट्यापणान जियेना हांव कालतो जाता म्हज्या सुम्या सांगता एक जावन रावता पळया एक दीस कितलेय तुमकां धादोशी भोगता कितलेय तुमकां समाधान भोगता कित्याक की आज म्हज्या मोगाचे न्हू भोव आपुरबायन आमकां देवाची उतर ह्या सुवातेर म्हणटा देखून खोटेपण दगो कापाटीपण मोसोर निश्कुचार उलोवणे हे सगळे तुमी सांडा. कितल्योय टेस्टमोन्यो आज देवाच्या उतराद्वारे तुमी आयकोन आसात. देवाचे उतर वाचल्यांत तुमकां लुकसाण जायना. देवाची उतरां पातयल्ल्या आमकां लुकसाण जायना. देवाक उलो मारल्या द्वारे आमकां लुकसाण जायना. भलतें आमचें जिवीत परिवर्तन जाता. खोटेपणाच्या वायटपणाच्या अंचकतकायेच्या अंधकाराच्या सक्तेतून आमकां सुटका मेळटा. पळया साम चॅप्टर 34 वर्स 8 म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो साका. पळया परतून म्हणटा साम चॅप्टर 24 वर्स 8 पळया साम चॅप्टर 24 वर्स 8 हांगा 34 वर्स 8 म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. हांवें काल सांगलें ते सुमे सांगता बसया उलया आमी सगळे कर्तव्य संवसारांत जावं ह्या दिसांनी कासारा गम्मत काय कुशाल काय राती 2-3 वरां मातशें बसून आसता उलो आसा बरें उलया नो प्रॉब्लम्स जाल्यार अर्दे वर तुका रचल्या देवाक तुका आज त्या नांवान आपयल्या देवाक आज तुज्या विशीं चिंतल्या देवाक सांगता एक अर्दे वर बसून भासाभास केल्या की उलयते आसाय की पळया साम चॅप्टर 24 वर्स 8 कोण तो महिमेचो राय कोण तो महिमेचो राय तो सर्वेस्पर महिमेचो राय. आज तुका आनी म्हाका तेणें रस्ता तो महिमेचो राय जावन आसा. तुज्या विशयांत कळीत आसा आसूं विसाना गी कामान समस्या आसा गी तुजी रीण फारीक जायना गी देदस्पर जाला गी त्या महिमेच्या रायाक तुजे विशय सगळें कळीत आसा. मुखार बळिश्ट आनी धैर्यादीक जावन आसा. त्या खातीर तो देव म्हणटा की आयजाय 41:10 भिया नाका घाबर नाका हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. पळया म्हज्या मोगाचें परतून म्हणटा की साम चॅप्टर 9 वर्स 10 पळया साम चॅप्टर 9 वर्स 10 आमकां आपुरबायेचे उतार त्या स्वतंत्र साम चॅप्टर 9 वर्स 10 आमकां म्हणटा की तुजें नांव वळखतात ती तुजेर विश्वास दवरतली कित्याक तूं सोदतेल्यांक सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. तुका सोदता कोण तुका सोदता त्या व्यक्तीक त्या मनशांक तूं सांडून घालिनाय कित्याक तूं विश्वासी तूं दयाळ आनी मोगाळ. परतून ह्या म्हज्या मोगाचे न्हू 1 Peter चॅप्टर 2 वर्स 5 परतून 1 Peter चॅप्टर 2 वर्स 5 देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. देवाक मानवता तसली आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्ता मार्फत भेटोवन दितालो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जाय. एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जाय. परतून 1 Peter चॅप्टर 2 वर्स 9 पळया 1 Peter चॅप्टर 2 वर्स 9 वाचया आमी. पूण तुमी विंचून काडलेली परसा रायाळ याजक वर्ग तुमी जावन आसात. एक पवित्र राष्ट्र तुमी जावन आसात. आनी देवान आपलेच दायजकन घेतलेलो लोक काळोखांतून आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्या देवाची उत्तीम कृत्या तुमी गाजयजे म्हणून ताणें तुमकां विसल्यात. म्हाका तुका जण एकला मिसला हांव हांगा मायक घेवन सगळे प्रीच करता जावं फुरो तुमी विंगड रितीन शुभ वार्ता दिते आसात. एक घडीभर आमच्या दोळे आमी धांपया आनी माग्या ह्या अर्घा दिता आसतना गायनाद्वारे प्रत्येक तरान आज त्या सुमी अर्घा दिता आसतना ताची वर्ती कृत्य आमी नियाळया. तशेंच त्या सुमी अर्घा दिता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आयकत आसतना ताची दैवीक सकत अनुभव करया. ताका आमी वाकड Jesu tu mozorai,
जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय पिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे जाताय काण सर्गीचे दिवण कृपे जरीचे पिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे जाताय खाण सर्गीचे दिवण कृपे जरीचे जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वी हांव निराधार सोम्या लावया दार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वी हांव निराधार सोम्या लावया दार जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय हांव क्लोटिल्डा बेलमंट न्हू म्हज्या दुयेची कॅरलाची साक्ष दिवंक आशेतां कॅरलाक ताप आनी गोमटी दूख आसली आमी पेटिशन ब्रदर प्रकाशाक गेल्लें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आमी सदांय बावरतान रिपीट करून मागोवन आसल्यो आमकां बरो डॉक्टर मेळ्ळो तशेंच देवान ताका बरी भलायकी बेगीन फावो केल्ल्या पासो धन्या देवाक अर्गां दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव साल्वीन होनावर फाटल्या 1 वर्सा जावन इस्रायल ट्राय करून आसतलो एप्रील म्हयन्याक म्हाका विजा आयली म्हजे PCC सारकें नासल्या वरवीं म्हजी विजा कट जाली उपरांत हांव मरोल पयल्या शुक्राराक जुनाच्या पयल्या शुक्राराक मागण्याक हांव एटेंड जालो आनी थंयसर म्हाका किर्तन 138 सर्वीस फॉर म्हज्या खातीर सगळें करतलो तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडिनाका हें उतार म्हाका मेळ्ळें दीस आनी रात हांव ह्या उतराचेर ध्यान करतालो उपरांत म्हाका जून म्हयन्यांत विजा आयली आनीक देवान म्हजेर कृपा आशिर्वाद वतले आनीक म्हज्या इश्टां मुखांतर म्हज्या पयशे सगळे अरेंजमेंट जावन हांव इस्रायलाक पावलो म्हज्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसांवाचेर धाराळ आशिर्वाद मागता देव बरें करूं थँक्यू 5 बासुण्यो आमी जाणेकले सांगाताळू उसारया आनी हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया साम चॅप्टर 10 वर्स 17 सर्वेस्परां दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय तांकां तूं कान दिताय साम चॅप्टर 16 वर्स 5 सर्वेस्परां तुंस मुझे दायज तुंस मुझे पात्र तुझ्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट साम चॅप्टर 17 वर्स 8 तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुझ्या पाकळ्याच्या सावळेन म्हाका लिपय साम चॅप्टर 31 वर्स 24
सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पर हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच आलसोना. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सुनीता. हांव इस्रायलांतल्यान उलयतां. म्हजी इस्रायलांत 14 वर्सां जालीं. हांवें 10 वर्सां जाता म्हजी इम्प्लॉयर सरली. इम्प्लॉयर सरल्या उपरांत म्हाका 188% विजा जायचे म्हूण सांगलें. देखून म्हाका 188% विजा जायना कित्याक म्हज्या हातांत इल्ले प्रॉब्लेम आसात. देखून जेजू कडेन मागून आशिल्लें हांव मायसेल्फ बायबल स्टुडंट जावन आसा. हांव 70 घंटे म्हयन्याक प्रीच करनासा. देखून हांवें मागयलें म्हाका चलची इम्प्लॉयर मेळचें म्हूण सांगून आनी म्हजी विजा जायची म्हूण सांगून. देखून म्हाका दुनिया देवाक अर्गां दिता. म्हजी आतां विजा जाली. म्हजो पासपोर्टूय जालो. आतां हांवें डिसेंबराक गांवाक वचूंक चिंतलां. इतलें व्हडलें अजाप केल्लें आमच्या जिणेंत दुनिया देवाक अर्गां दिता. तशेंच आमच्या खातीर मागयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव दुनिया देवाक अर्गां थँक्यू म्हूण सांगता. तशें ब्रदर प्रकाश तांची टीम आमच्या खातीर मागतात. दीस रात इस्रायला खातीर मागतात ते तांकां थँक्यू म्हूण सांगता. तांची मागणी मिसांवाचें काम सगळ्या संवसारांत भरपूर तरान पसरून दी. सगळ्या मनशांक देवाची वळख कितें म्हूण करूंक तांकां आमकां कुमक करता तांकां थँक्यू सांगता. थँक्यू. हालेलुया. I am here to give testimony of my mother, Nathalie Rosario from Mumbai. My mother, a spiritually strong woman, going for daily mass, praying morning, evening, night prayers. She fell ill on 2nd of January 2022. She fell ill to such an extent that all her reports were normal except for sodium level. Our family physician had said, let us see for her for 7 days. But her condition deteriorated. She had become weak, not sitting for prayers, just lying down. And she was a very active woman. And to see her in this condition was very painful. We just prayed. We kept on praying, having faith in God. We sent prayer requests to various prayer groups. We also sent prayer requests to Brother Prakash and his team. They gave us word of God. We started praying that daily. My mom could not sit for rosary, but we made her sit so that at least she could get the divine intervention. And on January 25th, I came home from office. I said, Lord, you have risen Lazarus from the dead. My mother was praying daily. We are into prayers. What is wrong, we do not know. The doctors do not know. I pray that you alone can do wonders. You alone can do this miracle for her. Just make her active like before. We cannot see her in this painful condition. If anything we have done, we ask for forgiveness. Whatever it is, Lord, just heal her completely. That night, my mother woke up saying the Divine Mercy Prayer. And at that very moment, I realized my mom is healed completely. Morning came and she was in a daily routine, recognizing each and every member. I praise and thank God for this wonderful miracle done to my mother. I send this testimony to each and every prayer group who had prayed for my mother. I also sent it to Brother Prakash, though I could not record it. I'm sorry for the late recording of this testimony. I thank Brother Prakash and his team for doing this wonderful job, and it is our duty as an individual to spread this word of God by telling each and every member, whoever we meet, subscribe to their channel, especially the youth, so that we can bring them closer to God. It is each one's duty. Thank you, Brother Prakash and team. Praise and thank you, God. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. एक घडी भर म्हज्या मोगाचेर आमच्या दोळ्या आमी धांपया आनी मागया प्रत्येक तर आयच्या दिसा समेचे दैवी सकत आमचे देवनीचे तर मागया. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटाव आनी दिन वाजता. बापा, प्रत्येक तरां तुजी अगणित काकूत आमचे देवय, तुजी दैवी सकत आमचे देवय. बापा, आज आमी तुका उलो मारता कित्याक तूं दयाळ, मोगाळ आनी विस्वासी जावन आसाय. बापा, आयचो दीस आमचो जाणेकलोसो नंदन कर. बापा, आयच्या दिसा आमकां राखून वर सांबाळून बरी भलायकी आयसीयूंत आसता, वेंटिलेटर आसता, कश्ट नासता, समस्या नासत्या, दुकान नासत्या, रडो नासत्या. तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय आनी तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव. तुज्या भुरग्यांची काकूतची दिश्ट लाय. सगळ्या वायटांतून, अनवरांतून, विघ्नांतून आमकां राखून वर म्हणून आनी आयच्या दिसा तुजी कृपा आमची देवय म्हणून
तुझ्या लगी परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचे न्हू दीस तुमचो जावं दी. देवाच्या उतराचे बळवंत चलो. एक उतार वाचा ते उतार परतून परतून मोतीन धरा आणि तेच उतार तुमचे जिबेतन भायर येवं दी. त्या उतरान आज तुमचो दीस बांदून हाडा. 24-25 विशेष मांडावळ जावन आसा. प्रत्येक तरान इन्फंट जिजस श्रायन भिकारण्या कट्टे त्या सुवातेर म्हज्या मगज साम पावलां रोमागराम बरयल्ल्या पत्राचेर विशेष 3 दिसाची रिट्रीट. येया व्हडा संख्येन कुटुंबां सांगाता आनी आराधना तुमच्या भुरग्यांक तरणाटे घेवन येया. तरणाटे न्हू मोगाचे आनी वत्तायेचे आपण तुमकां येवकरिस्ता तें बळवंत जावं येवकरिस्तान जेजू आराधना करून तुमचो फुडार नंदन जावच्या खातीर त्या खातीर सुकाय नाका सांगा एकामेकांक. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे 27, 28, 29 आमचे रेसिडेन्स रिट्रीट आसा. दया करून ही रिट्रीट पेकोवणीची जावन आसा. त्या खातीर कावन्सिलींग आसतलें आनी कुमसार तिनी स्मिसाचें परिधान आराधन विशेष मागणे त्या खातीर येया व्हडा संख्यान आनी सुमेची सकत तुमी अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ऑक्टोबरच्या 30 तारखेर सेंट एंटनी चर्च वोकोला इंग्लीश प्रे ग्रुपांनी एक मांडून हाडले. हे मागणे जमा जावन आसा 7:30 ते 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन ट्रान्सलेटींग कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश जावन आसा. एकामेकाक सांगा त्या सुवातले सगळे प्रत्येक तरा सोमाराच्या दिसा 7:30 ते 9 वरां ह्या आराधनान भाग घ्या. मोगाचे न्हू मागया आमी जण एकली एकामेका खातीर तसो जेजू आमकां जण राखूं दी सांबाळूं दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या ब्रेस्तरा विशेष मांडावळ 12 वरां थावन 6 वरां विनवणे खातीर पवित्र चक्रान भायर आसतलो आनी तशेंच कावन्सिलींग आसतलें. 7:30 मीस 7 ते 9:15 वरां पर्यंत विशेष पेकोवणे खातीर आराधना आसतलें पेडेस्तां खातीर आनी घरचे खातीर विशेष मागणें जावन आसतलें. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. त्या खातीर कोणा वेळ आसा येया आनी सोमीची दैवी सकत आमी अनुभव करया. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका कांय भलायकी नासली मस्त दिसता न्हू. 10-15 दीस 20 दीस जाल्यार म्हजी भलायकी बरी नासली. कालें जाता म्हण कळनासलें म्हाका जिवा भितर पोटा भितर कालंगी जातालें न्हिदल्यार न्हीद येनासली. खली पिडा म्हणून कळनासली कितले वखद केल्यार रावूं ना 10-15 दीस म्हणसर मागीर हांवें सदांच मागणें केलें सोडनासतना देवाचेर पातयेवन राती 3 वरांचें मागणें म्हाका दिसाक वेळ ना तशें हांव राती 11 ते 12 वरां म्हणसर करतलीं आनी वर्ड ऑफ गॉड सदांच सांगून आसतलीं. आतां म्हजी भलायकी सडन बरी जाली कांय वखद नासतना. हे व्हडलें अजाप केल्ल्या देवाक हांव काळजांत अर्घ दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक काळजांत हांव अर्घ दितां. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडी येता म्हजी अद्वेची टेस्टमनी दिवंक कशें येता. म्हज्या अद्वेची भलायकी बरी नासली हांव ताज्या खातीर मागतेलीं. आतां तें बरें आसा देखून हांव काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू होगळाक तुका जेजू स्तुती तुका जेजू महिमा तुका जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हॅलो ब्रदर. हांवें दुये लागून ऑर्ड ऑफ पिटिशन घायल्लें आनी तें रिपीट करून तेगेलें थंडी खोंकली शेळ बरें जालां आतां बरें आसतें. आनी दुसरी साक्स म्हणल्यार हांवें पेपर करूंक घायलेलें तेंय जालें म्हगेलें एप्लिकेशनाक. पयल्यान पयलीं देवा अर्गां दिता. महिमा तुका जेजू क्रिस्त लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. अर्गां तुका महिमा तुका वखणी तुका जेजू. आनी तशींच ब्रदराल टिमांक सगळ्यांक कितें बरें करूं म्हणटा तें आमचे पासत मागलेलें. ते भलायकी ब्रदराक बरी भलायकेन बरो म्हणून मागता. हांव विल्मा कासरगोडतान सोम्या जेसून म्हज्या जिवितांत केल्ल्या व्हड आजपाची साक्स दिवंक खुशी भरता. साक्स दिवंक गलाय केल्ल्या पासून बुकसांनी मागता. हांव इस्रायलाक वचपाचें म्हूण मस्त आशे दवरनासली नासली जाल्यार म्हजे डॉक्युमेंट्स मस्त प्रॉब्लम आसले. म्हजे बर्थ सर्टिफिकेट फूल नेम रॉंग आसले. करेक्शन्सांक चान्सूच ना म्हूण आसले. हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी जेजू वयर पातयेनी दवरून दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजी फॅमिली रिपीट करनासले. देवान व्हड आजाप केले. म्हजे बर्थ सर्टिफिकेट करेक्शन जावन म्हाका मेळ्ळें. तशेंच नेक्स्ट हांव इस्रायलाक येवंक ट्राय केल्ली. मस्त प्रॉब्लम्स म्हाका आयली बट म्हजो जेजू म्हजे सांगाता आसलो.
म्हजे पुरा प्रॉब्लेम्स आनी सॉल्व केलो. हांव थिंक केल्लेशें की वेगी इस्रायलाक रीच जाली. जेजू विश्वासी तो कद्दलाय आमचे हात सोडिना. Thank you, Jesus, for everything. Thank you, Jesus, for all the miracles done in my life. I love you, Jesus. I trust in you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and team. तुमच्या प्रेयर्तांनो तुम्ही मस्त सणाक जेजूचे लागी हाडनासात. तुमच्या कामात सर्वस्पोर देव संपूर्ण आशीर्वाद घालून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.